भौमुगळासर पद्यदारा बापा सर्गा आनी संसाराच्या धनिया आनी रचणारा हर एका वस्तूंक जिव्यांक रसन जीव दिल्ल्या जिवंत सरस्परा बापा जिवाचो स्वास आमचे तें आसा केल्ल्या सरस्परा बापा काळजांत हांव तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता. तूं देवांचो देव, तूं रायांचो राय, तूं धन्यांचो धनी, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तुजे सारको कोणूच दुसरो देव ना, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तुवें आमचो मोग केल्ल्या तितलो कोणेंय आमचो मोग करूं ना, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तुवें आमची जतन घेतल्या तितले कोणेंच आमची जतन घेवंक ना, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आमच्या गरजा विशयां तुका कळीत आसल्या तितलें हेर कोणाकच कळीत ना, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच भौमुगळा बापा आवयच्या गर्भांत हांव ही घडी पर्यंत तूं आमच्या संगाता रावन तुवें आमकां राखून सांबाळवेलाय, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी प्रत्येक जावन आज आयच्या दिसा संवसारांत हांव तुवें आमकां विंगड केलाय, कुटुंबांत हांव तुवें आमकां विंगड केलाय, आमच्या रटावळी कामांत हांव तुवें आमकां विंगड केलाय. आनी तुजे विशयांत आयकून तुवें बसयली ती कृपा आनी आशिर्वाद जोडचो तो बरो संदर्भ आनी अवकाश तुका वळखल्या ह्या भाव भयणी भुरग्यां सांगाता तुवें आमकां दिलाय, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच भौमुगळा बापा ह्या सकाळींच्या वेळार तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयिल्ल्या आमकां हर एकल्यांक आमी तुज्या हातांत घालता. तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आदार दी, पवित्रत्म्याची कृपा आनी मार्गदर्शन दी. तुवेंच म्हणलां म्हजे नामी बापस तुमकां एक मजतदार पटयतलो, तो पवित्रत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी जें कितें हांवें कितें सांगलां तें तुमच्या उगडासाक हाडटलो म्हणलाय. तोच पवित्रत्मा वैसम्या ह्या संवसारांत तुका मानवची मेचवची एक पवित्र जिणी स्वताची जिणी जिवंक आमकां कितें जाय तोच पवित्रत्मा आमकां सगळ्यांक शिकोवन दिवंक तुवें बसयल्लो तो आदार आनी कृपा तूं आमकां दी. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरच सत. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरच सत. तेंच स्वताचें उतर आयकून आपली जिणी पवित्र करूंक आयिल्ल्या त्या देवाक मानवची मेसवची करूंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयणांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी जायत्यांनी सांगचें आयकलां जावंक पुरो, थोड्यांनी सांगचें आयकलां जावंक पुरो. हांव समाना, म्हजी जिणी समाना, म्हजें कुटुंब समाना, म्हजें घराणें सारकें ना, म्हजें बिजनेस सारकें ना म्हणून आयकलां गे सांगचें. आमी मोगाळ भावा भयणांनो पयलो आमचो भावार्थ सारको करीची. कितें सारकें करीची? जर आमचो भावार्थ सारको जालो तर आमी सारकीं जाता, आमचें कुटुंब सारकें जाता, घराणें सारकें जाता, बिजनेस सारकें जाता. ह्या संवसारांत देवान तुका आनी म्हाका कितें दिलां पळया तें सगळें कितें जाता? सारकें जाता, बरें जाता. जर तुजो आनी म्हजो भावार्थ सारको आसा जाल्यार. पयलें तुजो आनी म्हजो भावार्थ खऱ्या देवाचेर सारको आसा, मागीर सगळें बरें जाता मोगाळ भावा भयणांनो. आनी उपरांत तुका आनी म्हाका खंत ना, बेजार आयना, दूख ना. ब्रदर विक्रमान अर्गां दितना सांगलें म्हाका भिरांत ना, कितेंय जाय पडल्यार म्हाका कोणाली मागची गरज ना. कित्याक म्हाका कितें गरज आसा योग्य वेळार सगळें तूं दिताय. त्या देवाक आमी सत मानल्यार आमचो भावार्थ सारको आसा जाल्यार आमकां भिरांत ना. मोगाळ भावा भयणीनो आमी कावजेंची गरज ना. आमकां पळया, आमी ह्या संवसारांत आसतना तें कितें म्हणटात कॉमन हर एकल्यांक. फाल्यांची खंत आसा, भविश्याची खंत आसा, फ्युचराची खंत आसा की ना? आसा. फाल्यां कितें जातलें, फाल्यां कितें घडटलें, भविश्य कितें असली आमकां खंत आसा. ही खंत तुवें आनी हांवें करची गरज आसा गी? कितें गरज करीची, खंत करीची, कसली खंत करीची? निजायकी तुज्या आनी म्हज्या गुणांची आनी व्यक्तित्वाची आमी खंत करीची. कसली? कित्याक फाल्यां एक बरें भविश्य तुजें आनी म्हजें गूण आनी व्यक्तित्व बांदून हाडचें. आमी बांदून हाडचें न्ही. जर आमचे गूण बरे आसात, आमचें व्यक्तित्व बरें आसा, फाल्यां येवचें भविश्य तुजें आनी म्हजें कितें आसा तें बरें आसा मोगाळ बाबा भयणांनो. आमी केदारळार एक अब्दुल कलाम, डॉक्टर अब्दुल कलामान सांगलो तो दाखलो हांवें दिवचो. ताणें सांगलें तें उतर, ಮನುಷ್ಯನು ವಿದ್ಯೆ ಹಾಗೂ ಹಣ ಇದ್ದ ಮಾತ್ರಕ್ಕೆ ದೊಡ್ಡವನಾಗುವುದಿಲ್ಲ, ಶ್ರೀಮಂತನಾಗುವುದಿಲ್ಲ. ಮನುಷ್ಯನು ಒಳ್ಳೆಯ ಗುಣ ಹಾಗೂ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಇದ್ದ ಮಾತ್ರಕ್ಕೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಮನುಷ್ಯನು ಶ್ರೀಮಂತನು ದೊಡ್ಡವನು ಆಗುತ್ತಾನೆ म्हणून. कितें गरज? बरे गुण आनी बरें व्यक्तित्व तुका आनी म्हाका गरज मोगाळ भावा भयणांनो. हे बरें गुण आनी बरें व्यक्तित्व आसा पळय, बरें भविश्य तुजें आनी म्हजें निर्धार करता की करिना तें आमी करूंक जायना. आमी ताज्या विशयांत खंत केल्यार तें भविश्य जायना. ह्या फाल्यांची खंत तुवें आनी हांवें काडूंक जायना.
आमी सतान जियेतना भावार्थान जियेतना आपापी तें भविश्य बरें वेतागी वचना खंत ना फाल्यांची. आनी ह्या संवसारान तुमी उगडास दवरा तुमी कितली बरी जिणी जियेल्यार आमकां कोणी हांगा बरो म्हणटलो खंडीत ना. कित्याक तुवें 1000 बरें करन एक सूख केलें जाल्यार लोकांचें संवसाराचें गमन त्या सुखीचेर वेता. खंय वेता? देखून आमकां हांगा बरी कोणी वो बरो म्हणटली उत्तेजन दितली अप्रिशिएट करतली कोणी ना त्या संवसारांत. पूण एकलो आसा गी ना तूं बरो म्हणटा तुका बरो म्हणटा तुका उत्तेजन दिता तुका अप्रिशिएट करता सरस्पर देव एकलो मात्र आनी कोणी. पळया जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो वय मू ताका कोणी म्हणे बरें म्हणलें गी ना. ताका कोणेंय बरो म्हणना बदलाक ताजी तकली पिरवाल्या आनी कितें तो पातक्यांचो सैरो जाला तो पिवणो तो खावगो ताका देवचार लागला ताका सैतान लागला ताका बेल जुबूल लागला म्हणलें लोकांन. पूण बापान कितें म्हणलें? हो म्हजो मोगास पोत तो म्हाका खाली एका उतराचेर 3.5 वर्सां ताणें सुवार्ता प्रगट केली. एकच उतार बापाचें. लोकांन ताका कितें कितें म्हटलें तें ताणें गमना करूं ना. ताज्या बापान ताका एकच उतार सांगलें हो म्हजो मोगास पोत तो म्हाका मानवाला. ह्या एका उतराचेर 3.5 वर्सां जेजू क्रिस्तान स्वताची सुवार्ता प्रगट केली. मोगाळ भावा भयणानो आमकां देवातावन एक बरें उतार एक उत्तेजन एक अप्रिशिएटाचें उतार मेळणार पुरो आमच्या काळीज बरोवन येता गी येना येता. देखून आज देवान ताजे उपदेश तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरल्यात वय मू. ताचे उपदेश ताणें म्हाका आमकां दिल्यात गी दिवनात. कित्याक उपदेश दिलात देवान? ते उपदेश पाळल्या वरवीं तूं आनी हांव सर्गार वेता गी ना. उपदेश पाळल्या वरवीं तूं आनी हांव सर्गार वचना तूं आनी हांव आमी सर्गार वचना. सर्गार आमकां उपदेश वरिनात. सर्गार तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत व्हरता. कोण व्हरता? आमी उडोल ते कंतार म्हणलें न्ही गी ओडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय रगत वारोन तुवें मनशाक राख. हे उपदेश देवाचे 10 उपदेश तुका आनी म्हाका सर्गार वरिनात. सर्गार कोण व्हरता? जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत तुका आनी म्हाका सर्गार व्हरता. तरी उपदेश कित्याक दिल्यात? उपदेश पाळल्या वरवीं तूं आनी हांव खालतीं जाता. कितें जाता? उपदेश तुका आनी म्हाका खालतें करता. देव कितलो पवित्र म्हण दाखयता देव कितलो नितीवंत म्हण दाखयता. आनी तशें जियेतना तुका आनी म्हाका देवाची कृपा लागता. आनी कोणाक ताजी कृपा लागता पळया तो देवाच्या मोगांत जियेता तो सतांत जियेता तो भावार्थांत जियेता. तो संवसार ताका कांयच करूंक शकना. एक पटी तुका आनी म्हाका देवाची कृपा लागली ताज्या कृपेंत आमी गेल्या त्या कृपेच्या जिवनांत तुका ह्या संवसारांत कांयच मागीर फरक पडना. तूं सतांत जिवंक देवच तुका आदार दिता. तूं भावार्थांत जिवंक देवच तुका आनी म्हाका आदार दिता. आमी नितींत जिवंक मागीर देवाची कृपाच आमकां आदार दिता. ही कृपा तुका आनी म्हाका जाय गी नाका. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आयकोवया आमी देवाचे उतर. देवाक आमी केदळा संतोश हाडटा. देवाचें काळीज केदळा उल्हास बरी जाता. आमी आयकोवया जुवांवचें 3रें पत्र वसवर 1 चवथी ओळ आमी आयकोवया. 3 John chapter 1 verse 4 ऐक. म्हजी भुरगीं सता फोर्मने जियेतात म्हणली खबर आयकतना म्हाका जाता त्या संतोषो प्रास वर्तो संतोषो दुसरो ना. केदळा देवाक संतोष जाता? हांव आनी तूं आमी देवाची भुरगीं स्वतान जियेतना देवाक संतोष जाता मोगाळ भावा भयणानो. देखून तुवें आनी हांवें देवाक खुशी करीजे संतोष बरीत करीजे आमी कितें करीजे सतान जियेजे भावार्थांत जियेजे. आतां सत म्हळ्यार कितें? आमी जीव आसता पर्यंत मात्र देवाची स्तुती करीत. मेल्या उपरांत ताची स्तुती करूंक हें सत वैगी न्हय. हें सत जीव आसता पर्यंत मात्र आमी ताची स्तुती करीत. मेल्या उपरांत आमी ताची स्तुती करूंक जायना. देखून कन्नडांत म्हणटात सत्यावर मोकळी येत्ताद्रे येनो म्हणटात. कांय फरक पडना. आनी ह्या संवसारांत तूं आनी हांव आसता पर्यंत तो तुका आनी म्हाका राखतलो पोसतलो सांबाळटलो. हें सत वैगी न्हय. हें सत ह्या संवसारांत आसता पर्यंत तो तुका एक सुरो सोडचो ना. हें सत. आनी ह्या संवसारांत निमाणें तुजो संवसार काबार जातना तुजो आत्मो ह्या संवसारांतलो सोडयतलो. हें सत. ही पुरा सता मोगाळ भावा भयणानो. आनी हें पुरा सत मानून तूं आनी हांव जियेतना कोणाक जाता संतोश? देवाक जाता संतोश. आनी हाज्या पयलीं आमी जायत्या देवाचें उतर आमी आयकलां.
देव खंयच्याय मुर्त्यांनी इमाजांनी बॉम्ब्यांनी ह्या खंयच्याय जाग्यार जियेना बगार खंय जियेता तो तुज्या आनी म्हज्या काळजांत जियेता आमचे थंय आमचे सांगाता जियेता हें सत वय गी न्ही आमी ते कंतार म्हणटा न्ही कल्लल्ले मण्णल्ले मरदल्ले ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಎಂದು तुज्या आनी म्हज्या ह्या देवळा प्रास शुद्ध देवळ दुसरें हें सत मोगाळ भावा भयण्यानो देव आज म्हजें तें तुजें तें जियेता हें सत आज ही सगळीं सतां तूं आनी हांव मानून घेताना आमी भिवची गरज बिलकूल ना तो तुका जीणभर सांगात दिता तो तुजे सवे आसा तो तुज्या हर एका गरजांनी पावता आनी निमाणें तो तुजो आनी म्हजो आत्मो सोडयता हें सत आमी म्हणटा न्ही सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय सताच्या आत्म्या नितीच्या सुर्या उजवाड फांकय नितीच्या सुर्या हें सत तुका म्हाका नितीन म्हणजे देवाक मानवाच्या रितीन चलोवंक शिकयता मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या संवसारांत आसा गी सत आमी करच्या कामांत आमी करच्या बिजनेसांत आमी करच्या वहिवाटांत सत आसा गी ह्या संवसारांत ना पटकीरपणांत हो संवसार भरोवन गेला एक फावटी एका टिचरीन भुरग्याक एक ल्हानशें लेक्का विचारलें खंय टिचरीन म्हळें खंय अळे तूं तुज्या डॅडीक 500 रुपया दिताय ताका 300 रुपयांची गरज आसा डॅडी तुका कितले पाटीन दिता गी म्हणून आनी म्हळें खंय तो एक्की पयसो म्हाका दिना टिचरीन परत्यान सांगलें म्हाका दिसता हांवें सांगचें लेक्का तुका समजोवंक ना देखून परत्यान सांगता म्हणून टिचरीन परत्यान सांगलें खंय अळे पुता तूं 500 रुपयांचो नोट डॅडीक दिताय डॅडीक 300 रुपया मात्र गरज आसा डॅडी तुका कितले पाटीन दितलो म्हणटाना परत्यान भुरग्यान म्हळें खंय तो एक्की पयसो म्हाका पाटी दिना म्हणटाना टिचरीक इल्लें बेजार जाली आनी म्हळें खंय इतलेशे ल्हानशे लेक्का तुका समजना गी इतलेशे ल्हानशे गणिता तुका समजना गी कळीत ना गी म्हणटाना भुरगो म्हणटा लेक्का म्हाका कळीत आसा पूण म्हजो बापय कोण म्हण तुका कळीत ना लेक्का म्हाका म्हजो बापय कोण म्हण तुका तो आज पर्यंत कोणाय लेगीत घेतलो 1 पयसो पाटी दिल्लो मनीसच नाही आमी खंय आसा सत आतां पळया आमी काजारा पयलें सैरीक जाता वय मू लग्ना पयलें सैरीक आसा सैरीक जाताना उलोवचें पुरो सत वय मू मागीर तें सत आसा गी तें सत दिसता गी तें सत पळोवंक मेळटा गी काजारा पयलें पुरो सत चेडूं कशें गी म्हळ्यार हो पुरो गायेचे गूण मागीर वागाचे गूण सुम्मिणी काजारा पयलें सैरीके दीस बारी सुगुणी मागीर वागोणी पयले मात्र सुगुणी आनी हे दादले काजारा पयलें तांकां कांय संवय आसना आमाल पिवण्याची सिगरेट ओडची खंयची संवय आसना काजारा दीस ताणें सुरू करची ती मागीर पयले दिसूच काजारा लग्ना दीस ताका पुरो संवय आसा मागीर त्या दीस ताणें सुरू केली सैरीके म्हळ्यार कांय ना आज पुरा कडेन आमी फटी मुखार दवरता फटी सांगून संबंध जोडता देखून तो संबंध मागीर मुखार केन्नाय वचना हांवें एका शिकवण्यान सांगलें न्ही लग्नाच्या दिसूच पियोन टायट जावन पडला राग येयलो चेडवाच्या आवय बापायक आनी चेड्याच्या आवय बापाय लागीं वचून सांगलें न्ही तुमी सैरीके दीस सांगलें तो कांय पियेना घेना इल्लोसोय घेना म्हणून वय आमी सांगलें सारकें तो इल्लोसो घेना सगळी बाटली घेता आनी वमतून घेता म्हणून सतत सांगलें इल्लोसो तो घेना आनी एक फावटी एका काजाराच्या चेडवाच्या काजारा दिसा आवय बापायनी अशेंच चापरलें खंय कोणी पियेला जाल्यार ताणें लग्नाक येवंक ना म्हणून काजाराच्या कार्डार चापरलें न्हवरोच येवना खंय आज मोगाळ भावा भयण्यानो आमी हर एकांती फटी मुखार दवरता देखून आमचे संबंध सारके नात सत मुखार दवरा असलें सत सांगा तितूंत देवाचे आशिर्वाद आसा बेसांव आसा मुखार ते संबंधी सारके जातले मोगाळ भावा भयण्यानो पिलाताक आनी जेजूक एक वाद विवाद जाता वय मू कसलो वाद विवाद तूं ह्या संवसाराचो राय गी म्हणटाना हें राय म्हूण तुवेंच सांगलें तूं कित्याक ह्या संवसाराक आयलो म्हणटा जेजू कितें म्हणटा सताक साक्ष दिवंक हांव ह्या संवसाराक आयलां कोणाक सत कळीत आसा ते म्हज्या उतराक पाळो दितले म्हणटाना पिलात कितें म्हणटा सत म्हणल्यार कितें आतां तुमकां विचारता सत म्हणल्यार कितें
सत म्हळ्यार कितें? आज जायत्यांनी सभा उक्ती केला, जायते प्रिचर जाल्यात, सत कितें म्हण कळीत ना. उडोली आमी आतां उलयतना फादर जेरीन सांगलें अर्धा ज्ञान डेंजर म्हणून. हाफ नॉलेज इज डेंजरस. जायत्यांनी सभा उक्ती केला, प्रिचर जाल्यात, हेरांकी सांग जातात, पण सत कितें म्हण कळीत ना. निजे की सत म्हळ्यार कितें? फिलिपिकारांक बरयलें पत्र बसवर 1:15 वळ म्हणटा सत म्हळ्यार कितें? आज तुवें आनी हांवें मानून घेवचें आसलें सत म्हळ्यार कितें? फिलिपिनी 1 तिमोथी चॅप्टर 1:15 ऐका, सत म्हळ्यार कितें? दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत सगळ्या संसाराच्या सर्व पर्जांनी सर्व मनशांनी मानून घेवचें सत हें पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच. सत म्हळ्यार कितें? दुबाव नासतना तुवें आनी हांवें सगळ्या पर्जेन सगळ्या संवसारांतल्या मनशा कुळान मानून घेवचें सत म्हळ्यार कितें? जेजू क्रिस्त कित्याक ह्या संवसाराक आयिल्लो? पातक्यांक सोडूंक तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक आयिल्लो. पूण पिलाताक सत कळीत नासलें. म्हजो आत्मो ह्या संवसारांतलो गुलामपणांतलो नासांतलो पातकांतलो सोडूंक आयला म्हण पिलाताक कळीत नासलें. मोगाळ बाबनास तुका आनी म्हाका कळीत जालां की जावना? कळीत जालां. गेल्या त्या शनिवाराच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें, तुमी आयकलां, पातकांच्या बांदपासांत पडल्यांक सुटोवंक आनी कोणें सैतानान आत्मे कैदी करून दवरल्यात थंय तावन सुटोवंक म्हणजे देवचाराचे संपूर्ण राज नाश करूंक कोण आयिल्लो? जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. आज ही सडवण तुका आनी म्हाका दिवंक तो आयला. हें सत तुजे आनी म्हजे आत्मे गुलामपणांतले पातकांतले आनी बंदडांतले सोडोवंक तो आयला. आज आतां तुमी हांगा बसून आसात वय मू, कोणाचो पूत अंतरला, कोणाची धूव अंतरला, कोणाचो घोव अंतरला, बायल अंतरला, आमच्या कुटुंबांतली समाजांतली मोगाची मनशां मरण पावल्यांत वय मू. मोगाळ भावा भयण्यानो, तांच्या मरणाच्या दुखांत आसच्या बदलाक ह्या बापाच्या एकल्याच पुताच्या मरणा वरवीं आज तुका आनी म्हाका कितलें बरेंपण जालां हें चिंतून आमी देवाक अर्घां दिवची. आमची कुटुंबाची मोगाची मेल्यांत म्हूण त्या खातीर आमी जिवचें न्ही. ह्या पुताच्या मरणा वरवीं आज तुका आनी म्हाका कितली सडवण लाभला, सुटका लाभला, दया लाभला. आज तो पिडेंत आसा, ह्यो मरण पावला, हें दूख सोडा. ताच्या मरणा वरवीं तुका आनी म्हाका कितें बरेंपण जोड दिलां हें चिंतून ताका आमी अर्घां दिवची, ताका आमी होगळाप दिवची. तो सोडयता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी बायबलांत वाचला न्ही की जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां. अर्थ कितें? तुवें काल केल्ल्या पातकां कितें ताणें बक्षिलां, आज तूं करताय तीं पातकां तुवें बक्षिलांत, मुखार फाल्यांतल्यान मोरा पर्यंत तूं कितलीं पातकां करताय तीं ताणें कांड उडयल्यांत. ही सडवण तुका आनी म्हाका. देखून कोणाय की पातकी म्हणचें पयसाल दिनाकात. ओ तो तसो तो असो, तो सांगता मात्र पाळिना, ताणें फोटो दवरला, ताणें इमाज दवरला, हें सांगूंक वचनाकात तुमी. आज हें सांगून तुमी पातकांत पडा नाकात. असल्या पातकांतले ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलां? सुटयलां, भायर हाडलां. काल केल्ल्या आज करच्या आनी मुखार करनासच्या पातकांतल्या वरेक ताणें तुका आनी म्हाका सोडयलां मोगाळ भावा भयण्यानो. तो काल आज आनी सदां सर्वदां तोच. सोमी जेजू तोच, काल आज तोच, सदां काल तोच. तुमकां कोणाय की अशें लागता की म्हाका सोडवना म्हणून? बांदपास आसा म्हण लागता की? लागोंक नजो. हें उतार आयकतना तुवें देवाक अर्घां दिवचें. वय सोम्या तुवें म्हाका सोडयलाय, म्हजो आत्मो सोडयलाय, म्हजें कुटाम सोडयलाय, म्हजी सभा सोडयलाय, म्हजी जमत सोडयलाय, म्हज्या शिकोणदारांक सोडयलाय. ह्या प्रमाणे आमी देवाक अर्घां आनी होगलाप दिवची. ताणें सोडूंक कांयच बाकी? कांय बाकी ना, कांयच बाकी ना. देखून फिलिपिकारांक बरोवन सांग पावलेक उतार सांगता, चीत दिवन आयका. फिलिपी चॅप्टर 4:9 कितें म्हणटा? सोडयलां जाल्यार तुवें कितें करीची? सोडयल्याक सत मानिची आनी आयकाची म्हणटा पळया. फिलिपी चॅप्टर 4:9 आयका. म्हजे लक्षे तुमी कितें शिकल्यात वा घेतला, आयकला वा पळयला ते पाळूंक फुडें सरा. कितें करीची? पळया, सांपावल सारकें आनी सीदा सांगता. कितें तुमी म्हज्या लागीं घेतलां आनी शिकल्यात तें तुमी कितें करीचे? पाळूंक फुडें सरीचे. आनी तुमी पाळटात जाल्यार मुखार कितें म्हणटा? समाधान दिता तो देव तुमचे समें आसतलो. पळया, जर तुमकां हांगा कितें शिकयलां, कितें तुमकां कळयलां तें तुमी पाळिना जाल्यार समाधानाचो देव आमच्या सांगात केदाळारी आसना मोगाळ भावा भयणीनो.
तुमच्या आत्मीक वडिलांनी तुमच्या सेवकांनी देवान मिंचून काडलेल्यान कितें शिकयलां दाखयलां तें पाळल्या वरवीं मात्र समाधानाचो देव तुमच्या संगता रावतलो ना जाल्यार तुमी बेजार पावनाकात. आजकाल जायते प्रिचर आसात वय मू आसात गिनात. यूट्यूब हांवें सांगलें न्ही एक फावटी यूट्यूब उक्तें केल्यार दांत घासच्या पयलें 50 जाण येवन वेतात. दांत घासून आणखी तोंड धुवना यूट्यूबार 50 जाण प्रिचर येवन वेतात. वय गिनी हें सत वय गिनी. आज लाईव्ह यूट्यूब लाईव्ह म्हणून मनशाचें लायफ खंय गेला मोगाळ भावा भयण्यानो. आज ताणें त्या प्रिचराक आयकालें इल्लेशें ताणें सांगलें केलें आणे सांगलें इल्लें केलें ताणें सांगलें इल्लें केलें. हांगा इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकल्लें तें खंय गेलें. तुमी एक प्रिचर सांगता तें काडून उडय हें काडून उडय तें करा हें पाळा तुमी पुरा पाळटात. जेजून सांगलें कित्याक तुमी पाळिनात. तो प्रिचर कोण ताजी जिणी कितें ताजें कितें लायफस्टायल तुमकां कळीत आसा गी म्हाका कळीत आसा गी. तो आसा खंयच्या गांवांत म्हूण तुका कळीत आसा गी. तुमी कशें ताजें पाळटात. तुमकां हांगा कितें शिकयलां कितें दाखयलां तें तुमी पाळिनात देखून तुमकां आज समाधान शांती ना. तुमी हांगा येतेल्यांक एक सत्र कितें गे म्हळ्यार तुमी हांगा आयिल्ले हांगा कितें शिकयलां तुमी आयकलां तें पाळटात जाल्यार मात्र या नाजाल्यार तुमी हांगा ह्या नाका तुमकां समाधान मेळची ना. तुमी तुमचें समाधान होगडयतात मोगाळ भावा भयण्यानो. दाखलो दिवचो जाल्यार आमी एका डॉक्टराक राखोन आसा कॅन्सर पिडा आसा म्हूण चिंत्या. एक डॉक्टर एक हप्तो मेळो ना एक म्हयनोय तुका मेळो ना बारीक कश्टांनी तो मेळटा वय मू. थोडे डॉक्टर आमकां मेळनात. मेळिल्ल्या उपरांत तो तुज्या लागीं उलयता बसता तुवें उलयता खाली ताज्या लागीं उलयल्यार पुरोगी तो मेळ्ळ्यार पुरोगी कितें गरज. तो कितें सांगता तें तुवें पाळिजी. कसली वखदां खंयच्या वेळार घे म्हणटा तें तुवें. आतां तो एक हप्त्याचे टॅबलेट दिता म्हजें कॅन्सर एकच दीस बरें जालें एकच दीस घेताय गी पुरा घेतला कितें जाता वयर वेताय. आज तशें थोडीं जाणां हांगा इल्लें आयकतात घरा वचून आनी दोगांचें पुरो एक घेवन बुळबुळ बुळबुळ करून जालें. आयकोन फुगोन गेले आनी कोणाचें पाळचें म्हण तांकां कळना. तुमी बेजार पावनाकात. कितें हांगा जावन आसा तें आमकां समजोवची बारीक गरज मोगाळ भावा भयण्यानो. सांपल उक्त्यान आनी सिदा सांगता हांव कितें शिकयता हांव कितें दाखयता तें तुमी पाळिना जाल्यार समाधानाचो देव तुमचें सांगाता. देखून देवाच्या उतरांत दुसरें मेळय नाकात. मेळयल्यार जाता गी. आतां 1 लिटर दूद आसा ताका 1 लिटर उदक घाल मालाय काडटा म्हळ्यार मालाय येता गी. हे डॉक्टर एक बॉटल ब्लड पिडेस्ताक दिता त्या ब्लडांत उदक मेळयलें जाल्यार तो पिडेस्त वाचता गी. तुमी कित्याक मेळयतात तर तुमी कित्याक बरशितात तर तातूंत तुमी वाचनात हांवूय वाचना. सत म्हळ्यार कितें खंय तूं आयकता कितें तुका शिकयलां दाखयलां तें पाळ तुका समाधान आसा. परतान आयका ती उतर. म्हजे लक्ष तुमी कितें शिकल्यात कितें तुमी शिकल्यात वा घेतला आयकला वा पळयला तें पाळूंक फुडें सरा. समाधान दिता तो देव तुमचे समें आसतलो. हांव म्हजे भुरगे म्हजे पतीन ह्या सभेक येता वय मू. हांगा म्हजो आत्मीक वडील फादर जिरी कितें शिकयता त्या शिकवणेचो मात्र हांव पाटलाव करता तें मात्र हांव मानून घेता. संवसारांत 1000 शिकोणदारात त्या 1000रांचे आयकोन म्हाका 1000 वाटेन चलोवंक म्हाका जायना. हें सत म्हजें. कित्याक तांचें उतर आयकोन ती देख हांवें घेतला देखून आज वरेक हांव 19 वर्सांत हांव आसा हांगा. ताज्या जें आयकलें जाल्यार आज हांव हांगा आसतो ना आसतो गी कोणाच्या पाटल्यान हांव येतो. आज तशें करून कितलीं जाणां गेलीं कितलीं जाणां सततान पयस जालीं कितल्या जाणांनी भावार्थाची वाट सांडली आनी खंय गेलीं थंय तांकां समाधान आसा गी थंय सारकें आसा गी. ते कोणा फाटल्यान गेले ते तांकां सोडून गेले हे वाटेर पडले. कित्याक तुका आनी म्हाका समजना. देखून सांपल म्हणटा मजेत हांव कितें आयकलां. सांपल कोणा विशयांत उलयतलो. जेजू विशयांत सता विशयांत भावार्था विशयांत जेजू क्रिस्ताची जिणी तो लोकांक मुखार दवरून शिकयतलो. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी कोणाची भुरगीं कोणें सांगलें आयकाचें. प्रिचराचें आयकाचें की ह्या जागाचें आयकाचें की देवाचें आयकाचें. हें तुमी गमनांत व्हरा बरें कर. आमी कोणीय एकलो सांगता एक कडेन आमी पळयता इतलीं वर्सां आमी आयकल्ली सुवार्ता खंय आसा त्या भावार्थाक साक्ष खंय आसा. 1 John chapter 4:6 कितें म्हणटा आयका देवाचें उतर. आमी कोण पळया जो आमचें पयलें 15:4 वळ आमी आयकोवया. कितें म्हणटा देवाचें उतर. पूण आमी देवाची जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. आमी कोण देवाची आमची खात्री तुमकां आसा गी. ही खात्री आसूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाची म्हण खात्री जातना आमी देवाक मात्र आयकता आनी कोणाची आमी आयकूंक ताका फॉलो करूंक आमी वचना.
देव कितें सांगता ताचें उतर कितें सांगता तें फॉलो करा, तें आमी फॉलो करीची. आनी देवाची कोण कोण जेजू क्रिस्ताक साक्ष दितात ती देवाची, कोण जेजूचो समी म्हण वळखून घेतात ती देवाची भुरगीं. जेजू देवाचो पूत तो संवसाराक आयला म्हण सत मानतेली देवाची भुरगीं. तुज्या आत्म्याक म्हज्या आत्म्याक नवो जीव केदाला मेळटा जाणान की हो जेजू देवाचो पूत म्हाका सुडका सडवून दिता म्हण तुवें सत मानतना तुज्या आत्म्याक कितें मेळटा, नवो जीव मेळटा. आज आमी शेळेल्ले कित्याक, आज आमी कांयच नातल्या बरी आमी कित्याक बसता हांगा येवन, कित्याक म्हळ्यार हें जिवान भरोना, हें सत तुज्यान म्हज्या आत्म्यांत भरोना देखून आत्म्याच्या आळशीकायेंत आमी आसा, आत्म्याच्या कितें आळशेपण म्हणटा पळय तांतू आमी आसा. आमी कोणे कोणे सांगलें आयकून सत मानतना आमी देवाची भुरगीं जायना मोगळ बाबा भयणानो. आमी देव कितें सांगता तें आयकून सत मानतना बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान जियेतना, सतान नितीन उजवाडान जियेतना, उर्बेन भक्तीन आनी अशें जियेतना आमी जाता देवाची भुरगीं. आनी मुखार कितें म्हणटा तांतू, जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. हांगा आतां पुरा लोक आसा की संवसाराचो सांगा न्ही, पुनर मुल्कीचो सगळो लोक आयला गी हांगा. हांगा कोण आयल्यांत, ताका वळख काडली. हांगा अमेरिका तावनी आयल्यांत, जपान तावनी आयल्यांत, इस्रायल तावन आयल्यांत न्ही गी. संवसारांतल्या कोनशा तावन आयल्यांत ताका वळख खाल्ली मात्र आयल्यांत. हांगा किन्नी मुल्की कितलो लोक ना गी, आसा गी ना. दुसऱ्या धर्माचो सोडा, क्रिस्तांवांचो आसा गी ना. ती पूर आयल्यांत गी, कित्याक ती ताका आणकी वळख जावना. ताजी पदवी कितें, ताजी सकत कितें तांकां कळीत जावना. आमकां कळीत जाला देखून आमी हांगा येता वय मू. सगळीं येनात, सगळ्यांक देवाचो आत्मो हाडिना. जेजूक साक्ष दितल्यांक ताजो आत्मो खुद्द घेवन येता आनी तो आत्मो ताका महिमा दिता, तो आत्मो ताका वळखता. आनी कितें म्हणटा, आनी हेतू सत आनी पोटी कितें म्हण आमकां समजता. मुखार ऐका, जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां काण दिना. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां काणी दिना. हाचे वरवीं सताच्या आनी फटकिऱ्या आत्म्यामध्ये आसलेलो तफावत आमी पारखीता. कितल्या पोटी फादर जेरीन सांगला न्ही, ताणें शिकोवन दितना तांकां पळयतानाच कळटा. तो भाव आयला, ती भयण आयला, तांकां हांगा देड वर बसोवंक जायना. मांडोकर पितात, वाच पळयतात आनी कितेंशें जाता, धाव्या म्हूण जाता. बसोवंक वेतात, मोबायलान पळयतात, थंय गुंवतात, हांगा गुंवतात, जायना बसोवंक. तातूंच कळटा. पूण थोडीं जाणां सकाळीं सकाळीं 8 सुरू जाला वय मू, सांजे 4 वरां पर्यंत अशींत आसतात. कित्याक ती देवाक वळखल्यात, तांचो आत्मो देवाक वळखता आनी तांचे थंय फोटी ना. देवाक वळखल्या भुरग्या थंय फोट म्हणचे रिगोंक नसो मोगाळ बाबा भयणानो. देखून सत तुज्या आनी म्हजे भितर आसतना खाणयो नांत. देवाक वळखलो मोगाळ बाबा भयणानो सताक साक्ष दिता, कोणाकी तो पटयना, कोणाकी तो अन्याय करिना, कोणाकी तो दुखयना. आनी देवाक वळखनासतना आमी संवसाराचे गुलामच जावन आसता वय गी न्ही. हांवें एक फावटी सांगलें न्ही, एकलो लेडीज हॉस्पिटलांत वचून सदांय त्या बायलांकी पळोवन बसतालो खंय. लेडीज हॉस्पिटलांत वचून बायलांकी पळोवन बसतलो. एक दीस डॉक्टरान विचारलें गे न्ही, सायबा ही लेडीज हॉस्पिटल ही, हांगा लेडीजाक मात्र एंट्री आसा, तूं कित्याक हांगा येवन बसताय आनी बायलांक पळयताय म्हणटाना ताणें म्हणलें की हाका तुमचो कारण. अळे तुवें बोर्डार बरयलाय न्ही गे, ಹೆಂಗಸರನ್ನು ನೋಡುವ ಸಮಯ 10 ರಿಂದ 12. ಯಾರನ್ನು ನೋಡುವ ಸಮಯ 10 ರಿಂದ 12. सतत आसले मोगाळ भावा भयणांनो. देवाक सोड आनी कोणाकी पळोवंक आमी कितली बसता सोडल्यांत वाटेर. वसोंक आसले 10 वरां 11 वरां पर्यंत आमी थंयच रावले. सत तुका आनी म्हाका कितें दिता, आज तुज्यान म्हजी जिणी पळोवन हेरांनी सांगाची न्हय आमी सांगचें हांव बरो, हांव भाग्यवंत, हांव नितीवंत, हांव मुल्की प्रिचींग करता म्हण हांवें सांगचें न्ही. म्हजी जिणी पळोवन कोणें सांगाची. 1 King chapter 17 verse 24 ऐका. एका देवाच्या प्रावादेवशांत एक स्त्री कशी साक्ष दिता पळया. रायाचें पयलें पद 17-24 ओळ ऐका. एक स्त्री कशी साक्ष दिता पळया. स्त्रियेन एलियाक जाप दिली, आतां जाल्यार तूं देवाचो मनीस आनी तुज्या तोंडातावन सर्वेस्पराचें उतर भायर येता म्हूण हांव खरेंच जाणा. हांगा स्त्री आनी एलिया वय मू तिजे मदें जायतो लांब वाद विवाद जाता. ती उलयतात.
निमाणे ह्या प्रवादाच्या तोंडांतली सगळीं उतरां ताजी साल ताजे उलोवणें आयकून निमाण ही स्त्री कितें म्हणटा आतां जाल्यार तूं देवाचो मनीस आनी तुज्या तोंडांतावन सर्वेस्पराचें उतर भायर येता म्हूण हांव खरेंच जाणा. हांव आनी तूं देवाची भुरगीं मनशाक साक्ष तुज्या आनी म्हज्या तोंडांतल्यान कितें येयची गाळी शिराप येयचे न्ही गी. आमकां कितल्या जाणांनी सैतान खंयचो देवचार खंयचो म्हणला कारण कितें तेणी सांगूंक आमचें उलोवणें आयकल्या उपरांत ताणी सांगलां वय मू. कितल्या जाणांनी आमकां सांगलें असले आमकां उतरां वापरलीं कित्याक आमची जिणी पळोवन आमचें उलोवणें पळोवन आमकां सांगलें. हांगा देवाचो मनीस देवाचो भुरगो एलिया ताणें उलोवचें ताजें उलोवणें ताजी साल पळोवन एक स्त्री म्हणटा तूं न्ही जाय की कोणाचो मनीस तूं न्ही जाय की देवाचो भुरगो. आज तुका आनी म्हाका संवसारान साक्ष दिवचे न्ही आमकां आमी साक्ष दिवची. हाच्या पयलें जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलां तुमी हांगा रेतेरेक येतात वस्ते रेतेर करतात तुमकां पळोवन तुमची जिणी पळोवन तुमची साल पळोवन हेरांनी हांगा रेतेरीक येजे. ओ भाव न्ही जाय की खंय वचून बरो जालो ही भयण खंय वचून बदलाली म्हाकाय वचून पळयचे म्हाकाय वचून जायचे. सामाऱ्याच्या स्त्री थंय जावं ना गे ती एकली गेली मागीर सगळो लोक आयलो न्ही गे. मागीर तो कितें म्हणटा लोक आतां तूं सांगताय देखून न्हय आमी खुद्द ताका आयकला आनी सत मानला देखून आमी ताका सत मानता म्हणून. आज तुजी आनी म्हजी जिणी आमी सताची आसा गी मोगाळ भावा भयण्यानो हेरांक आमी साक्ष जावन ह्या संवसारांत जियेजे. जितून सांगू ना गी आमी उजवाडाची भुरगीं वय मू. उजवाड कोणी पोंदा दवरतात गी लिपोवन दवरतात गी ना. उजवाड हेरांक तो दिसाजे ताणें चलाजे ताणें बरें आदारच्या पासून उजवाड उक्तो जायजे म्हणटा न्ही गी जेजू. आमी कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं. आमी खंय जावन आयल्या सतान जावन आयल्या देवा जावन आयल्या. जाकोबाचें पत्र बसवर 1:18 वळायक आमी कोण आमचो जल्म कसो जाला आमकां फटकिरो जल्म दिवना आमकां सताचो जल्म दिला म्हणटा देवाचें उतर. जेम्स चॅप्टर 1:18 आयका. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्राथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरां मरिफात ताणें आमकां जल्म दिला. तुजो आनी म्हजो जल्म कसो जाला देवान तुका आनी म्हाका मनशाक रचतना कितें म्हणलें आमच्याच सारकें आसो आमच्याच रुपाचो मनशाक आमी तर आमचे सारकें आनी आमचें रूप कोणा बरीं आसा देवा बरीं आसा. आमी सताच्या जल्माची सतान तुका आनी म्हाका जल्म दिला म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. तुका आनी म्हाका सतान जल्म दिला जाल्यार रे तुजी आनी म्हजी जिणी कसली जायची त्या सतान जायची त्या सताक साक्ष दिवन तुवें आनी हांवें जिवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आज जायत्यांक कळिता ओ म्हजो जल्म म्हज्या आवयन दिला बापायन दिला न्हय. आज सतान तुजो आनी म्हजो जल्म जाला देवाच्या सारक्याची देवाचे गुण देवाचे व्यक्तित्व ताणें तुज्या आनी म्हजे भितर घाला आमचे थंय घाला. ह्या सतान तुका आनी म्हाका जिवंक आसा. ह्या सताक तुवें आनी हांवें प्रगट करूंक आसा. ह्या सताक तुवें आनी हांवें साक्ष दिवंक आसा. आज पळया संवसारांत सत आसा गी भारी उणें भारी अप्रूप पुरा रेडीमिक्स कंपनी जाला. कसली कंपनी रेडीमिक्स कंपनी जाला. पुरा मिक्स पुरा मिक्स पुरा मिक्स हांगा येयलें थंय येयलें हांगा येयलें थंय येयलें. सत ना खंयच्याय संबंदांत सत उरोना खंयच्या सभेंत सत उरोना जमतींत सत उरोना पिरगजेंत सत उरोना गांवांत सत उरोना. जल्म कसो जाला जल्म मात्र सतान जाला. हाजें सत कितलें तुजें तें म्हजें तें उरलां मोगाळ बाबा भयण्यानो. हें गरजेचें. तुज्या संबंधान कितलें सत आसा काजारी जिवितान कितलें सत आसा कुटुंबान कितलें सत आसा सभेन तूं कितलो सतान चलताय हें देव पळयता. तुजें बिजनेस कितलें शिकप कितलें तुजी वाडावळ संवसारी कितली ग्रोथ जाला हें देव पळयना. 19 वर्सां हांव हांगा देवाचें उतर आयकता जाल्यार म्हजें तें सत कितलें वाडलां हें देव पळयता. तुमी इतलें वर्सां जावन आयकतात जाल्यार तुमची जिणी सताक कितली साक्ष जाता हें देव पळयता. आज आमी कितें म्हणटा न्ही गी रेतेर न्ही गे रेतेर शुक्रारा शनवारा सदांय आसा बा हें फंक्शन मेळचें अपुरूप. रेतेर सदांय आसा ते फादर जेरीचे सदांचें शुक्राराय आसा शनवाराय आसा काजार सदांय आसताय गुरुवारी सदांय धाडटा ते सदांय मरता ते पळय ना खंय. रेतेर सदांय आसा बा शुक्राराय आसा शनवाराय आसा. आज शुक्रार फाल्यां आसा फाल्यां सामान जेवण मेळटाय. आज हें जाला आमची जिणी ही जाला आमची काणी. आमचो जल्म कसो जाला त्या सताची भूक आसा गी तुका त्या सताची तान आसा गी तुका त्या सताची ओडणी आसा गी तुका त्या सतान हांवें जियेजे त्या सतान हांवें उलयजे त्या सतान हांवें साक्ष दिजे म्हणची ओडणी तुका आसा गी आसा जी.
आसाजी हांगा कद्याल हुन करमेचे नाही येवन सत खंय दादल्यात एक स्त्री पळो मेळटा एक सत मागीर गेलो तो आमी शॉपिंग मला वयता एक आमकां सत मागीर आमी गेले आमचे सत एक काजारा मोठो रिक्षे जोडो भितर गेल्यांच आमचे सत गेले मागीर खंय आसा म्हण आमी कळीत ना जेजू काजारा माटवाक गेल्लो माटवांत आसलो पूण ताजें मन माटवांत नासलें खंय आसलें निमाणी घडी म्हजी येवची आसा त्या घडयेच्या तयारान तो आसलो तो सतांत आसलो बापा सम एकवट आसलो जें तुजें आनी म्हजें तें मोगाळ बाबा भयण्यान सतान आमकां जल्म दिला सतान आमकां केला आमचे सत कितले आसा हांवें एक वस्त रितीन एक ल्हानसो जोक सांगल्लो बापायन दुवेक सांगलें खंय न्ही पुता तूं पयलें म्हाका पप्पा पप्पा म्हणटले आतां कित्याक तूं डॅडी म्हणटाय व्हड जातेर म्हणटाना दुवेन म्हणलें खंय पप्पा त्या जाल्यार डॅडी म्हणटली आतां पप्पा म्हळ्यार म्हणजे लिपस्टीक पुरा वयता म्हणून आतां आनी एक नमून येयला वयर दुसरें सकयल दुसरें मिक्स जावन उजो पयलें एकूच जालें दोनी कडेन जल्म आमचो कसो जाला पेशाना करूंक आमकां डेली मेळटा की काजार आसल्यार मात्र न्ही आमी करचे जल्म सतान जाला सताक साक्ष दिवंक जाला हें पुरापट कितें मोगाळ बाबा संवसाराचें हें पुरापट कितें कितलो तूं सताक साक्ष कितलें तुजें कुटुंब सताक साक्ष आज आमी सत सत म्हणून खंयचे जिणे आमी जिवन आसा हें देव पळयता हें देवाक जाय जी देवान सत म्हळ्यार कितें सतान जल्म जाला देव कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जियेचे वय मू पूण आमची जिणी बायलान सांगल्या शिवाय आमी वस्ता पडिना गोवान सांगल्या शिवाय आमकां कांय करूंक जायना सांगतात न्ही की कुटुंबाचो दादलो कुटुंबाची तकली दादलो खंय बायल गोमटी गोमटी खंय घुमता ओ घुमता मागीर कुटुंबाची तकली कोण दादलो बायल कोण गोमटी खंय घुमता थंय बायलेन सांगाचे रेतीर एक वसाचे जाल्यार ह्या गोवान सांगाचे वस गोवाच कुडले 12 वरां भितर म्हाका भूक लागता मागीर कुडले थंयचो सगळो दीस पडना काय आज अशी जाला तुज्या आनी म्हजी कोणी आमकां चलयता सत आमकां चलयना कोणी आमचें हँड ओवर कोणी आमचें काय म्हणटा न्ही की एक्सिलेटर घेतला आमच्या हातान ना तशें जालां आमचो जल्म सतान जाला म्हणटा जो हांव जाला वचवर 1:14 वळयका जॉन चॅप्टर 1:14 थंय कितें म्हणटा आणि शब्द मनीस जालो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आता तुम्ही पळय आतां येवच्या म्हयन्यांत पुरो आसा न्ही सॉरी येवचो म्हयनो डिसेंबर न्ही आज आसता कितें आसा क्रिस्टमास क्रिस्तांनी मास आतां 25 तारखेर जेजू आमचो जल्म आतां परतून बाबा विक्रमान वस्ते रेतीन देवाचें उतर दिल्लें ताणें सारकें सांगलें हें उतर सारकें सांगलें शब्द कितें जालो परत्यान वाच बाबा शब्द मनीस जालो ब्रदरान आमकां सारकें सांगलें शब्द मनीस जाला शब्द जल्मो ना देवाक जल्मी ना देवाक मरणी तो शाश्वत काल आज आनी सदां सर्वदा शब्द मनीस जाला जल्म ना शब्दाक सुटोवन सांगला वस्ते रेतीन बरें म्हज्या मुतींत गेला कोणी घरदानाचो गोटो कित्याक करूं नये म्हळ्यार म्हाका जाप आसा तो मनीस जावना तो जल्म शब्द मनीस जाला जल्मो ना म्हणून सांगू जेजू क्रिस्त ते मात्र शब्द मनीस जाल्लो न्हय तुजे ते म्हजे ते शब्द मनीस जाला की जावना देवान म्हळ्यार आपल्या सारक्याचो आपल्या रुपाचो मनीस जावन दी म्हणटाना हांव खुद्द देवाचें उतार तूं खुद्द देवाचें उतार हें आज आमकां उगडास आसूं दी देवाचें उतार बायबलान ना देवाचें उतार तूं देवाचें उतार हांव आपल्या सारक्याचो आपल्या रुखाचो जाव म्हणटाना जालें तें उतर तूं आनी हांव मोगाळ बाबडीनो जेजू मात्र न्हय आज हांव आनी तूंय शब्द मनीस जाल्ले आतां वाच बाबा 14 वळू आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली देखून आमी मोगाळ बाबडीन आमकां रिती रिवाजिनांत नियमनांत आमी कृपेन आनी सतान जिवची परजा आमी कोण कृपेन आनी सतान तूं जियेते जाल्यार कोणी पोटो दवरला कोणी माझो दवरला कोणी कितें करता तें तुका कांय पडोन वचना संवसाराचें भायलें हें पुरा भायलें भितर कृपा आनी सत भायर गी भितर तुमी वस्ते रेतीर केला न्ही गी कृपे रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार जेजू खंय जियेता तो मुर्तींत ना पोट्यांत ना बंब्यांत ना कोण कितें करून तें आमकां पडोन वचोना आमी भितरल्यान जियेतेली परजा न्हय आमी भायल्यान जियेतेली परजा आज कोण कितें सांगता उलयता म्हण कळीत ना
कित्याक आमी त्या कुरपेंत आमी त्या सतांत आसा म्हणून तुका म्हाका कळीत जालां जाल्यार आमी मागीर भायलें पळोवंक कित्याक भायलें तुका आनी म्हाका कांय फरक हाडिना पडना भितरलें तुका आनी म्हाका फरक हाडटा कुरपेन आनी सतान जियेना जाल्यार तुका आनी म्हाका सुटकाना हें फरक हाडटा तुका आनी म्हाका सतान आमचो जल्म जाला आनी आमी खुद्द शब्द मनीस जाल्लीं देखून हो शब्द तुवें हांवें गाजयचे ह्या शब्दान तुवें हांवें जियेची म्हणटा देवाचें उतर तिमोथीक बरयलें दुसरें 2:15 वेळ आमी आयकुया 2 तिमोथी चॅप्टर 2:15 आयकुया कितें म्हणटा तूं देवाची मानवताय जडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर कोणाची मानवताय देखून मोगाळ भाव भयणीनो केन्नाय आमी अर्गां दितना साक्ष दितना या शिकोवन दितना महिमा कोणाक जायची हाच्या पयलें फादर जेरीन जायत्या पडी सांगला आतां परत्यान तुमकां उगडास हाडटा तुवें हांगा उलोवचें उतर तुवें हांगा सांगचें कांतार दिवचें अर्गां दिवची साक्ष या दिवची शिकवण कोणाक महिमा हाडिची सताक साक्ष जायचे सताक साक्ष जायची देखून हांगा साक्ष दितना हांवें मागलें आनी ताका तशेंच जालें हांवें दिलें दिल्ल्या वरवीं ताणें जालें हांवें धाडलें तो बरो जालो असली साक्ष दिनाकात कोणाक साक्ष दिवची पळया ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजू म्हजो म्हूण साक्ष दिल्यार सर्गार गेल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटलो वो म्हजो म्हूण कोणा हुजीर साक्ष दितलो आनी हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां हांगा आसतना तूं देवाक मंदीर जाताय जाल्यार उपरांत तो तुका मंदीर एक निवासस्थान तुका आनी म्हाका आसतलो सदांकाल आमी हांगा देवाक निवासस्थान जाल्यां जाल्यार थंयसर निवासस्थान तुका आनी म्हाका सदांकाल आसतलो देखून तरणाट्या तिमोथीक पाऊल कितें म्हणटा तरणाट्या प्रायर कोणाची मानवताय जोडूंक तुवें प्रयत्न करीचे कोणाक मानवची प्रयत्न करीचे आज तरणाट्या म्हणटना न्ही इल्ले ओडण्यो इल्ले आशा इल्लें टेम्पर पावर रागात इल्लें हुनून आसता वय इल्लें चड आसता भावार्थी सताचो जल्म जाल्लो देवाचो भुरगो आमी म्हणटा आज आमची जिणीक हें आसा आमच्या प्रायेर हो संवसार कितें करता ताचे आमी गुलाम जायना मोगाळ बाबा भयणानो जर देवाचें उतर देवाक मानून तूं आनी हांव जियेता जाल्यार आज तरणाट्यांची जिणी खंय गेला एका वेळार लॉकडावनाच्या पयलीं हांगा कितले तरणाटे येतले भुरगीं येतलीं वय मू तुमी पळयलां मू आज ती खंय आसात पावलोन म्हणला न्ही की तुमी इडें दिनाकात इडें दिल्यार सैतान भितर येवन तो राज करतलो ताजें घर तो बांदतलो म्हणलां इडें दिनाकात म्हणलां देखून हर एका करण्यांनी उतरांनी गितांनी गायनांनी शिकवणी ताका महिमा जावं दी सताक साक्ष जावं दी म्हणटा पावल नाही हांवें केलें नाही हांवें दिलें नाही हांवें जालें न्हय ताका महिमा दितना तो तुका महिमा दितलो ताका उंच उबारतना तो तुका उंच उबारतलो मात्र न्हय ह्या तरणाट्या प्रायर तो कितें म्हणटा ह्यो स्वताचो संदेश भे आनी भिरांत नासतना परगट कर म्हणटा आयका आपले कसब करूंक लजनातलो वावराड्या बरी जा कसब कसलें ताजें स्वताचें कसब करूंक लजनातल्या वावराड्या बरी जा आनी स्वताचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळय नाका पाटी फुडें पळोवची गरज ना कोणाकी बेजार लागून दी कोणाकी दुखोवन दी कांय तुवें खंत काडची नाका आज सत कळीत जायचे मोगाळ भाव भयणीनो आनी ह्या सताक आमी साक्ष दिवची कांय भिवची गरज ना देवाचें उतर म्हणटा एक साक्ष तुमकां हांव दिता निर्गमनाचो बुकावसर 4:15 वेळ कितें म्हणटा आयका मागीर हांगा पाठयो एक्सडस डेट्रोनॉमी द्वितीय नियमावसर 4:15 वेळ कितें म्हणटा सर्वेस्पर होरे पर्वताचेर उज्या मध्ये तावन तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमकां कसलेंच रूप दिसलें ना देखून तुमी सत्राय घेया देवाक रूप आसा गी ದೇವರು ಅಂದರೆ ಯಾರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು देवा खंयचे रूप दिवंक तुवें आनी आमी जातागी ताका कुंभाराचें रूप दिवन जेजू म्हणूंक जातागी सक्रामेंतांत दवरून उंडो दवरून जेजू म्हणूंक जातागी ताका रूप दिवंक आमी जातागी जायना कित्याक देवाक रूप म्हणले आमी केल्ल्या खंयच्याय वस्तूंत देवाक आमी रूप दिवंक जायना हें सत आनी हें परगट कर जेरेमिया प्रवादीने परगट केल्ल्या खातीर याजाक ताका विरोध जाले धर्म ताका विरोध जाले लोक ताका विरोध जालो आतां हांवें फादर जेरी सांगता उंड्यांत जेजू ना म्हणटना इस्रायलांत उजो भेटलो कळीत आसा मग तुमकां कळीत ना गी कितले व्हडले प्रॉब्लेम जाले म्हणून हें खाली आमी उगडासा खातीर दवरलां ह्या उंड्यांत जेजू ना सक्रामेंतांत जेजू ना म्हणून सांगल्या खातीर कितल्या जाणां भाव भयणी ताचे विरोध उठली वय मू तुमी सांगा उंड्यांत जेजू आसा गी कळीत जायची तुका आनी म्हाका तो खंयचेच रुपण्यांत ना
देव खुद्द म्हणटा तुमकां हांवें दर्शन दिताना खंयचेय रूप हांवें दाखयल्लें हें सत हें परगट करूंक भियेनाका म्हणटा हें लोकांक कळीत करूंक भियेनाका म्हणटा आज आमी सतांत येवंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो सत परगट करूंक आसा कळीत जायचे लोकांक तो म्हज्या काळजांत जियेता वय मू उंड्यांत जियेता म्हणटलो उंड्याक नमस्कार करता सक्रामेंतांत जियेता म्हण तुवें सांगलो तो सक्रामेंताक नमस्कार करता तुज्या काळजांत जियेता म्हणल्यार तो कोणाके नमस्कार करिना खंयचेय रूप देवाक तुवें हांवें दिवंक जायना हें सगळें उगडासा खातीर महातरंग आसा सत लिपोवन सत उक्त्यान परगट करचें धैर्यान फाटल्यान वचून उलयनाका कितें उलोवंक घाला विचारूंक कसो हांगा विचारा हांगा सवालांक घाला फाटल्यान वचून सांगनाकात सत म्हळ्यार मुखार मुखार आनी सत आसल्या कांय भिरांत हें म्हणटा पावल तिमोथीक धैर्यान परगट कर उक्त्यान परगट कर भिये नाका फाटी फुडें पळय नाका हें सत धैर्य वाडयल्या बरी आमी देवाक लागीं जाता भे तुका आनी म्हाका देवातून पयस करता आतां फाटी वचून ती वळू वास बाबा तूं देवाची मानवताय जडोवंक योग्य जाल्लो मनीस म्हणून म्हळ्यार केदाळारी देवाक मानवचें कशें कितें हें तूं सोदून काड दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर हें दाखोवन दिवंक तूं प्रयत्न कर आपले कसब करूंक लजनातलेल्या वावराड्या बरी जा आनी ताजें कसब जावन आसा ही सताची सुवार्ता परगट करची तांतूं लज नाका भे नाका खावजणी नाका तसो जा आनी सताचो संदेश परगट करच्यांत सताचो संदेश सत आसा तशें उक्त्यान दाखोवन दिवच्यान सांगच्यांत पाटी फुडें पळय नाका तांतू पाटी फुडें पळय नाका आज मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमची तरणाटी खंय आसात तिमोथीक सांग पावलो तरणाट्या प्रायर सताक साक्ष जावन जिये सताक मानवचें कर आनी सत उक्त्यान परगट कर म्हणटा आमी हें सत आयकून सताचो जल्म जाला ह्या सताक आमी साक्ष दिवंक आसा कोणीय मेळिल्ल्या कडेन एक उदार अळे भावा हांव मागण्यांक गेल्लो हांव रेतेरी गेल्लो आज हें सत म्हाका उगडापें जालां अळे तूं आयल्यार तुकाय तें उगडापें जाता तुकाय तें धैर्य दिता ब्रदर विक्रमान कितल्या बरें सांगलें एक फुडें आमकां देवाची खरी वळख जाता भिवची गरज आसा गी कोणा लागीं ताज्या लागीं हाज्या लागीं मागचें गरज आसा गी आमी ना योग्य वेळार गरज आसलें सगळें तो दिता हें सत तुज्या कश्टांच्या पिड्यांच्या वेळार तो सांगत आसा हें सत तो तुका एकल्याक सोडिना सांडिना हें सत जिजून म्हणून हांगी म्हज्या बापाक मानवां आतां तें हांव करता देखून तो म्हाका एकल्याक पळया ताका मानवां आतां तूं एकलो न्हय देखून मोगाळ भावडीन तरणाट्या प्रायर तुका आनी म्हाका देवाची वळख जाता सताची वळख जाता जाल्यार आमी तें विसरात गी मागीर ना ह्या सतांत जियोंक तुका आनी म्हाका कृपा दिता आज आमचे तरणाटे खंय आसात तांकां देवाची वळख आसा गी ह्या तुवें आनी हांवें आमी आवय बापायनी तांकां वळख दिल्या गी हें गरजेचें तुज्या तरणाट्या प्रायर तुका संवसार ओडटा ओडण्यो ओडटात पाताक ओडटा ह्या प्रायर तूं देवाक महिमा दिता तूं देवातून पयस सरानाय देवाची कृपा तुका राखता तो सतान तुका आनी म्हाका दवरिता की दवरिना आजकाल तरणाटे कोणा पटल्यान हांवें एक फावटी तुमकां सांगलेलें न्ही एक तरणाटो चेडवाच्या बापाय लागीं गेलो खंय अळे इतलीं वर्सां हांव तुज्या दुयेंसो मोग करता म्हाका काजार करून दी म्हणून बापायन विचारलें की काम म्हणी करताय गी काम आसा गी वय काम आसा 25,000 रुपया सांबाळ आसा म्हळें खंय त्या दळा बापायन म्हळें की म्हजे तूं काम करता ताका 20,000 सांबाळ आसा तुका कळीत आसा की म्हणटाना वय वय ते 20,000 धरनच हांवें सांगिल्लें ताजो कितलो अशें आनी एक चेडवाच्या बापायगेर वचून तुज्या दुयेक हांव 15 वर्सां मोग करनासा म्हाका काजार करून दी म्हळें खंय तरणाट्यान त्या दळा बापायन म्हळें की ओ तूं काजार करून दी म्हण सांगूंक आयलाय गी हांवें चिंतलें पेन्शन विचारूंक आयलाय म्हणून आज अशें आमची गजाल आमचे तरणाटे आज अशें आसात एक वार आयताराच्या बिरगजेंत ते भितर न्ही खंय आसतात भायर आसतात अळे तुमी सांगलें म्हज्या प्रायर हांवें आसलो पूण आतां तशें न्ही दंतपुताची कृत्य हांव वचोन 20 आनी 8 23 ओळख आतां कसली जिणेंत आमी आयलां पळया हें सत तुका आनी म्हाका खंयसर घेवन आयलें पळया एक्ट चॅप्टर 28 वर्स 23 आयका ह्या पसत तांणी एक दीस नेमलो त्या दिसा तांचे भितरले 6 जण तांणी कितें केलें पयलें एक दीस नेमलो आतां हांगा एक दीस नेमला वय शुक्रार आनी शेनवार कोणाक शुक्रारा येवंक जायना ताणें शेनवारा येवचें शेनवारा कोणें येवंक जायना शुक्रारा येवचें म्हणून फादर जेरीन सांगलां आनी थोड्यांक देवाची कृपा चड आसल्या ती दोनूय दीस येतात येनात तांकां कृपा चड आसा आनी कृपा चडूय ती जोडटली आमेन तुमी हाका पर आमेन म्हणानात एक दीस नेमलो मागीर कितें म्हणटा पावलो
त्या दिसा तांचे भितरले 6 जण पावलाच्या बिडाराक आयले. ताच्या बिडाराक आयिल्ले सकाळी तावन सांज पर्यान केदोळ पर्यंत आमचे मीस कितलो वेळ 1 वर आज आमची ही गजाल जाला. सकाळी तावन 8 वरां तावन आमच्या इगर्जीन तर देवार जावंक ना मंडोगर पिलो हांगा वाच पळयले तिशीन पळयले हांगाय थोडे आसात. सकाळी जावन सांज पर्यंत नात. पादर जेरीचे मीस मात्र जायची थोड्यांक. कितल्या वरार येतात 10:30 येतात 12 पुडच्यो जाले. पादर जेरीक मात्र आयकूंक जाय. थोड्यांक येता आनी एक आयडिया मेळ्ळा. ब्रदर एंड्रूचे आतां शिकोवन सकाळी आसा जाल्ल्या कडेन दनपारां पिडच्यो. आसा नाकात तुमच्या मध्ये थोडी आसात. थोड्यांक दनपारांचे मात्र जायची. दनपारां कोण आसा ब्रदर स्टॅनी ब्रदर विक्रम ती दनपारां उपरांतच येतात. आनी थोड्यांनी येवचे भरती 3 तांकां कितें जायची तें एक पुरा बेसांव म्हळ्यार पादर जेरीचें बेसांव मिस करूंक नाका. शिकोण्या वचोन दी दिशीन बाड मेंगाया म्हणटात पळय हिंदेंत तें वचोन दीत. शिकोण्या वरवीं काय जालें जाता तांचें सदांचें आसलें. आराधना वरवीं आशिर्वाद खंडीत तुमकां लाभना मेळना तुमकां मोगाळ भाव भयणीनो. सकाळी जावन सांज पर्यंत कळटेपणान तुमी देवाचें आयकून बसतल्यांक मात्र देवाचे आशिर्वाद आसा. खाली आशिर्वाद ना. जिजून म्हळां गी जिजून पयलेंच म्हणलें की तुमकां आशिर्वाद आसा म्हणून देवाचे राज आसा म्हणलें की पत्की जिणी बदलल्यार सकाळी जावन आयकतना वय सुम्या वय हें केलां वय आनी करिना आयकता तुमचो भावार्थ घट जाता मू. भावार्थ घट जातना देवाचे आशिर्वाद पडटा सांजेर. आमी खाली आशिर्वाद जायचे जायना. आज कित्याक तुमकां जायतें उणें पडलां थंय व्हडल्यार हांगाय कारण कितें आमी आशिर्वादी पुरा जोडून अर्दें जोडलां. तो शिकोणदार मात जायचे तो याजाक मात जायचे तो ब्रदर मात्र जायचे. कोणाचे आशिर्वाद तुमी जोडतात. आशिर्वाद म्हज्या लागीं आसा गी पाद्राबा लागीं आसा गी या भावा लागीं आसा गी कोणा लागीं आसा. सकाळी जावन सांज पर्यंत कोणाक आयकता पळय ताज्या लागीं आशिर्वाद आसा. तो दिता न्ही म्हज्या लागीं न्ही आमच्या मनशा लागीं. सकाळी जावन सांज पर्यंत कोणा विशयांत सकाळी तावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राजा विशयान साक्ष दिली. देवाच्या राजा विशयांत उलयलो. देवाच्या राजाक ताणें साक्ष दिली मात्र न्ही मोइजेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत जेजू विशयांत बरयलेलें आसा ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केलें. तुमी हांगा सगळो दीस कोणा विशयांत आयकतात. थंय आसा आशिर्वाद थंय आसा बेसांव थंय आसा जिवीत थंय आसा सुडका आनी सडवण. जेजू विशयांत आयकतना जेजूक परगट करतना तिमोथेन सांगल्या बरी सताचो संदेश परगट कर. सत म्हळ्यार कोण जेजू. तो म्हाका सुडका दिता तो म्हाका सोडयता म्हजो आत्मो तो सोडयतलो तो म्हाका नितळ करतलो. देवा म्हाका उबें रावंक एक दीस तो म्हाका योग्य करतलो. ताज्या विशयांत ताणें आयकलें ताज्या विशयांत ताका परगट केलें. आनी हें सत मोगाळ भाव भयणीनो मुणयो बूक अवस्वर 12-22 वोळ ह्या सतांत तूं आनी हांव जियेतना देवाक संतोष म्हणटा. देवाचें उतर ह्या सतांत जिये म्हणटा. प्रवर्ब 12:22 ऐका. फुटकिरे वोंट सर्वेस्पर कांटाळता. पोटी मारतल्यांक फुटकिरे वोंट सर्वेस्पर कांटाळता. पूण सतान चलतलो मनीस ताका संतोष दिता. तो सांत वो सांत ये काणयो घेवन बसला हें पुरा पोटी हें सत न्ही. सत कोण जेजू सत. ह्या सताक तो साक्ष दिताना देवाक संतोष सर्वेस्पराक संतोष. आनी तुका आनी म्हाका आशिर्वाद तुका आनी म्हाका बेसांव त्या दाडा येता. आज आमचे पुरा संवसारांत लोक पुरा बिजनेस मेळ्ळे न्ही गी. पुरा बिजनेसांत थंय हांगा तकली म्हणटाना सत आसा गी. ही सत खंय उरता बिजनेसांत उरना. हांवें पळय तुमकां एक जोक सांगलो न्ही. 2 जाण ट्रेनीर वयतले. एकलो चायनाचो एकलो इंडियाचो. पयले एक जळार आयिल्ल्या तक्षण चायनाच्यान पट्टकर मारले आनी बुळक करून तोंडान घाले. कोणें चायनाच्यान. वो पळयते रावलो इंडियाचो. मागीर एक कुई कर मूस आयलो. मूस येवन ताण्या मारच्या पयले इंडियाच्यान मारलो आनी धरून घेतलो आनी 500 रुपया म्हटले. कोणाक बिजनेस मायंड तकली बिजनेसाची. खंय गेल्यार थंय बिजनेसच करचे चिंचे ताणें. सत खंय आसा मागीर. आमी पळय कन्नडान सांगलें न्ही ತಲೆಯಾಗಿರಬೇಕು ಅದು ಒಲೆಯಾಗ ಬಾರದು. ಒಲೆಯಲ್ಲಿ ಹೊಗೆ ಉಂಟು ಹಾಗೆ ಉಂಟು ದಗೆ ಉಂಟು. ಆದರೆ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಹೊಗೆ ಇಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲ ದಗೆ ಇಲ್ಲ. ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಹೊಗೆ ಇರಬಾರದು ಹಾಗೆ ಇರಬಾರದು ದಗೆ ಇರಬಾರದು. ತಲೆಯು ಒಲೆ ಆಗಬಾರದು. ತಲೆಯು ಒಲೆ ಆದರೆ ಸುಳ್ಳು ತುಂಬಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ.
एक चेडवाक फोन केलें कॉलेजीक वयतना खंय आसाय गो तूं ताणें म्हणलें की हळे आज म्हजो पप्पा डॅडी म्हजी BMW कार सोडून गेला देखून ड्रायव्हराक घेवन हांव येते आसा सिग्नलार पावली 5 मिनटांनी हांव पावता म्हणलें खंय मागीर चेडवान विचारलें तूं खंय आसाय म्हणटा हाणें म्हणलें खंय हळे तुज्या फाटल्या सिटीर बस सर सांगो खंय आसा तूं मुखार आसा तुज्या फाटल्यान हांव बसता टिकेट काडी नाका म्हण सांगूंक हांवें फोन केलें टिकेट तुजें हांवें काडला म्हणून तें कितें म्हण तें आसा कोणाची तशें तुमी हांगा कितले BMW घेवन बसल्यात ताजी आजी आसा म्हणून देवाक संतोष जायना परत वा ऐका ती वळ आमी सतांत उलयतना सतांत जियेतना देव संतोष पावता म्हणटा फटकी रेवोन तो सर्वेस पोर कांटाळता ते मारतल्याक सरस्पर कांटाळता पूण सतान चलतलो मनीस ताका संतोष दिता चलतलो मनीस ताका कितें करता देवाक तो संतोष दिता मोगाळ भावा भयणानो आज आमी संतोषांत आसा जी जॉयल प्रॉफिटचो बूक ऑफ स्वर 1:21 वेळ कितें म्हणटा 2:21 वाच जॉयल चॅप्टर 2:21 भूमी भियेनाका संतोष बरीत जा उल्हास कर कितें करीचे भूमीक देव सांगता आसता भियेनाका उल्हास बरीत जा म्हण कन्नडान बरयलां भूमी हर्षिसू हर्ष बरीता वागो संतोषिसू म्हणून हांगा सता प्रमाणे जियेतना संतोष हाज्या पयलें कितल्या बरें तुमी आयकलां पावल खंय आसलो बंद्यांत आसलो पूण कितें म्हणटा सोम्या सांगाता संतोष बाबा भायर आसल्याक संतोष ना ताका संतोष आसा कित्याक ताजी परिस्थिती ताजी एटिट्यूड पाड करूंक सोडूं ना मोगाळ भावा भयणानो सत तुज्यान म्हजे भितर आसल्यार कसली परिस्थिती आयल्या तुज्यान म्हजे एटिट्यूड पाड करूंक जायना पावला बरें याचो सतत आमी जियेया सतत आमी साक्ष दिया देव तुज्यान म्हजे थंय संतोषतलो आशिर्वाद दितलो हें भाग आयकल्यार तुमकां हर एकल्याक फावो करून दी म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.